गुळयो सेम चालू दवर. टीटीचे इंजेक्शन केले ना आता करता. हां करून घे. हां हो ते असत तेच चालू या दवरपाचें. 14 तारखेक म्हाका परत येऊन दाखय कितें 14 तारखेक. आणि हे ब्लड टेस्ट सगळे करते मग सर. हो आणि हे ॲक्च्युली ते हे पहिलीच आहे, त्याच्या उपरांत चेंज केलेले टॅबलेट. किती केले पेपर ते पेपर हाडून पळय म्हाका काढून दाखय. ते घरा कडेन. आज सध्या गुळयो जे कितें आसा पळय त्योच चालू दवर, कांयच चालू चेंज दवर. करू नाका. आणि ते हेचे दिलेलं हेअर फॉलाचे दिलेलं ते हय ती कंटिन्यू केलं जाता. शुअर काय प्रॉब्लेम नो ना. प्रॉब्लेम. खाऊ बी आता. तिळाचें तेल लावपाचें. तिळ तिळाचे ते हेअर फॉल केसां. कमी करता तिराचे ते. आणि ते पूनम गोगोळचे ते आता एग्स काढले न्हू. कोण पूनम गोगोळ आता हे लॉकडाऊनच्या बरेच हय, हय, ऍडमिट हय, केले. हय. ते आता परतून हे करतले त्यांचे Transfer IVF करतले. सांगले. हय, transfer सो करतले. त्याच्या मिस्टराचे जावं नसले, ते माझी जावं लागता हय न्हू. हय त्याच्या ताणें मिस्टरान मिस्टराचे हाडून दिवचें पडटलें म्हाका मातसो. पण स्पर्म त्याचे लास्ट टाइम इल्लो म्हणते तो, पण त्याचे काही येवंक नसले. सो कितें प्रॉब्लेम जातलो काय. पळय मदीं येवन मेळ म्हणून सांग म्हाका, हांव पळयतां कितें मेळटा काय. ताका सांगलेले की पिरियड जाल्या उपरांत येऊ म्हणून. ताका सोड घोवाक. गोवा तशें करूचें पडटलें. पण त्यांना कितें सांगूंक ना तेंचे की येवचें पडटलें म्हणून. येवचें पडटलें कित्याक गोवान दिवना म्हणून स्पॉम्स. तेणी म्हटले, सिस्टरीन म्हटले की पयलींचे बी आसत तर ते आमी हे करतले म्हणून सांगलेले. ना पण पयलींचे स्पॉम्स काय आसा गोवाचे आमचे कडेन. ते तशें तिणी सांगले. ना फाटल्या बॉडीक केलेली IUI ची टेस्ट बी केली. जाणा हय तातूंत थोडे तेजे स्पॉम्स मातसो कावंट कमी आशिल्लो. ओके. सो परत ताका एका तरी दिवचें पडटलें आमकां. त्याच्या खातीर या. तेंच्यांनी म्हटले की चलता काय प्रॉब्लेम ना म्हणून तिने मग. कोण येवन मेळूं दी म्हाका उलोवनी म्हाका तांकां. बरं बरं. थँक्यू डॉक्टर. बरें डॉक्टर. ओके या. Yes, please. Yeah, so do your sonography and see here.
Monday you come and meet me. Monday, okay. Yes. Okay. I take one tablet one day. Every day, since then. yes. Okay, thank you. Okay. Yeah. How are you, sir? Fine, thank you. म्हणजे काय सांग. सुबेश दाखवकर पुढारीतल्या तुमचे रायटअप एक कॅरी करून आहे सर मॅडमने एक ॲडव्हर्टिजमेंट हे केलं ओके. तुमचे एक रायटअप असं जरा मी करू शकतो ऑन बोर्ड कोविड काय ना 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 माझे IVF-चे असले तर म्हाका मेल म्हजो कार्डाचेर मेल ID आसा मागीर आमी केन्ना कॅरी करता बरें डन. ओके. येस हां थँक्यू व्हिडिओ कितें सध्या तुमचे चालू आसा न्ही सगळें तशें काही हे काही ना काय ना जस्ट कीप युअर हँड्स क्लीन या वेअर अ मास्क ते आसा ते That's it. आहे And as far as possible, stay at home. ओके बरें थँक्यू Yes, Mr. कशें आहा तूं? असं बरं. कितें म्हणटा? ते आता कॅज्युअलिटी चेक केलं युरीन चेक केलं. त्यो चालू आसा तुज्यो गुळयो आंगान घालपाच्यो. काल लास्ट 15 days सांगितले मी. हय. काल दोन केलं. आयज घेऊन या. हॅलो. हय. So I feel अजून काय अशें दिसना कितें गो? So we may wait for another 2 days कितें? ओके. And then Monday we will repeat and see. Okay? ते आंगान घालपाचे तुजे त्यो गुळयो ज्यो आसा चालू पळय. दवरू. Progesterone, yeah. प्रोजेस्ट्रॉन. Yeah, 3 times a day चालू दवर. हां? Okay? मंडे मेरेन काय? No, to be continued till Monday, yes. Yeah. म्हणजे ती घेतली की मातशी प्रॉब्लेम ताळ्याकडे येयले भशेन दिसता. ती घेता येतो. घेता म्हणजे इन्सर्ट करपाक Yeah. म्हणजे मागीर कितें जाता म्हाका सकाळ मॉर्निंग टायम अशें ताळ्याकडे येयले भशेन जाता. Okay. मागीर कलकल्ले भशेन जाता. मागीर ते टॅबलेटी खातीर जाल्यार कितें No, I don't think so because you're putting it in the vagina. No? So why it should ना एक come? एक फावटी म्हाका जाता तशें आतां ह्या दिसांनीच स्टार्ट जाता अशें ताळ्याकडे येयले भशेन जाता. एसिडिटीन आनी मोशनूय म्हाका तशें हें जाता हार्ड जाल्ले भशेन गॅस जाल्ल्या भशेन जाता. हे सिरप येतले कितें उल्पान जेल एक घे जालें हां आनी रातचे न्हिदूंक वता आसतना क्रीमालॅक्स म्हणटा ती एक गुळी येतली ती रातची. ओके. केन्ना घेवपाक जाता ती अल्पांची? तुका अशें गळ्या कडेन तशें दिसली दिसता जाल्यार घेवपाची. एनी टायम घेवपाचें. थँक्यू. ओके. आनी हां that's no problem. तुज्यो गुळयो चालू आसा मरे. काय घेवं आय थिंक यू स्टार्ट विथ दीस कितें को क्विक म्हणून येतली एक गुळी कितें दिसाक 2दा घे कितें फ्रॉम टुडे. ओके. थँक्यू. ओके. Yes, please come. Yeah. केलें? गुड. बरो आहा रिपोर्ट. हिमोग्लोबिन मातसो कमी आहा. That's okay. मुद्दा सणसणे मारता.
Urine भरपूर हां. Okay. So you just check and see. Okay. Huh? Check for the line. Follow the line. हाँ. Okay. Here, son. Yeah. Maybe after 1 week. सो सध्या ह्यो गुळयो आसा त्यो चालू दवर कितें हां वेट एंड वॉच कितें ओके तातूंत आनी कितें आसा चलो आसूं जाल्यार चली आसूं जाल्यार कितें आय नो दॅट बट देवान दिला दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट जायत नाशिल्लें कितें करपाचें ओके एक तुझे पाय गेले मग दुसऱ्या बाबूक मारप इज नॉट गुड बी ऐका ना मरे हां आफ्टर ऑल भुरगे आहेत तुमचे काय कितें त्यो घेता आसतलो परीक्षा वॉटेवर सांगू शकना कितें गो कित्याक कितलीशींच लोक हांगा येतात भुरगीं जायना तुमकां देवान दिलां भुरगें एक तुमचे कडल्यान काडून घेतलें दॅट इज बरें आसा पूण तरी दुसरें दिलें न्ही थोड्यांक काडून घेतलं आनी अजून कांय दिवं ना तांकां कितें म्हणपाचें हें चिंतूं जाय ओके पळय ओके डॉक्टर मातशें चॅक करपाचें आसलें टॅबलेटी ही गुळी रातची ही बी रातची आनी ही आयर्न सारकी टॅबलेट आहा न्हू ही हिल्सच्या न्ही इल्जस्ट्रॉनच्या जाग्यार ही तीच आहा न्हू सेम हय आनी इकोस्प्रिनच्या जाग्यार डेलिस्प्रिन ओके आनी ओरोफरच्या जाग्यार मिल्सर हां काय प्रॉब्लेम ना Not at all. Yo, come. Doctor, मैं notice का मैं कैनेडियन स्टार्ट करूँ ना? Yeah. Thank you. 600 ate te. Oh, 600. So they expirate कर पाऊँगा. Yes. So, what happened?
लास्ट इयर आमी लग्न झाले जुनान ओके सो प्लॅनिंग करपा म्हणून सोदताले फुडें ओके सो यू वॉन्ट टू हॅव अ बेबी या ओके बरें सो हें दाखय न्हू पिरियड्स बी सारके रेगुलर येता तुका हय ओके सो बेजिकली हांव कितें करता की तुका हांव थोड्यो आतां फोलीक एसीड बी गुळयो स्टार्ट करता विच आर रिक्वायर्ड टू हॅव अ हेल्दी बेबी कितें सो त्यो गुळयो तुवें मात डेली घेवच्यो पडटल्यो टील यू बिकम प्रेग्नंट कितें गो ओके एट द सेम टायम तुका एग्स बरे क्वॉलिटीचे जावं कितें तुका हांव दुसऱ्यो आनीक गुळयो दिता हां त्यो घे कितें आतां जर तर तूं प्रेग्नन्सीक तर ट्राय करतलें कितें जाल्यार फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जाता तितलें ग्रीन लिफी वेजिटेबल्स कितें फ्रुट्स बदाम अंडी कितें हे मातशे प्रोटीन्स चड खा कितें फॅट्स आनी कार्बोहायड्रेट्स मातशे कमी कर उदक बी चड पिवंक जाय कितें नाका आशिल्लें भायलें बी खावप ना कितें फास्ट फूड्स आनी कितें आसता कोल्ड ड्रिंक बी तसलें पिवप ना कळ्ळें कितें आतां रेगुलर तर पिरियड तर तुका येता कितें जाल्यार संबंद बी जाता जाता आसतना कितें त्रास बी असो कितें जाता कांयच ना ओके सो हांव कितें करता पयलीं तुजी आतां सोनोग्राफी करून पळयता कितें पिशवी कशी आसा ती पळोवन कितें ताका अशें फायब्रॉयड आसा काय कितें सिस्ट आसा काय कितें इन्फेक्शन आसा तें पयलीं पळोवया हां आनी ताज्या वयल्यान मागीर तुजो कसो आनी केन्ना संबंद येवंक जाय तें सांगता ओके सो भितर टॉयलेट आसा थंय वच युरीन पास कर कितें गो आनी भितर न्हिता हांव सोनोग्राफी करून पळयता ओके चल भंय दिसता तुका सोनोग्राफीचो ओके चल वेबिनार स्टार्ट आहा हां वेबिनार सगळें ऑनलायनच जालें केन्ना आतां सुरू जाता तें पळोवंक जाय आमचें थोडो तेंप तरी आजून रावतले अशें दिसता हे डिसेंबर पर्यंत सिरींज हे मेळ्ळ्यात म्हणसर वॅक्सिन ह्या मंथान पिरियड 14th गेल्लो ओके पळोवंक जालें कितें जालें ना पळय रेडी आसा रे जालें आसा रेडी या चल जवेल आशिल्लें वता हांगा बी ना
बाहेर एक पण स्टेपलर मारून घ्या. हां बरं. रातची न्हीद बी पडटा मग सारकी. नाही डॉक्टर येतात मातशें. त्रास जाता. ही फॉलिक ऍसिडची गुळी असते कितें डेली एक दनपारां घेवपाची. हां माशायन आनी कॅपगुलीन म्हणून गुळी येता. ह्यो दोनी आठवड्यांतल्यान एकदां घेवपाच्यो. कितें ओके वन्स अ वीक. कितें पेंटॉक्सिया म्हणटा ती एक सकाळी एक रातची. तशीच इसी प्युअर एक सकाळी एक रातची. कळ्ळें. आनी ओविलॉक म्हणटा ती 21 गुळयांचे पॅकेट येता. गर्भनिरोधक गुळी आसता पळय त्यो. हो म्हयनो घेवंक जाय तुवें. सिस्ट आसा ते जिरो डेली एक एक घे रातची आयच्या. कळ्ळें कितें. हां कितें म्हण डॉक्टर. सिस्ट म्हणजे गाड जाता तुका पिशवेच्या भायर. सो ती जिरोंक तुका मागीर गुळयो दिता. नाजाल्यार तातूंतल्यान अंडी तयार जावची ना. आनी अंडी तयार जाल्यार तुका प्रेग्नन्सी करची. कळ्ळें. आनी हे म्हाका तुवें ब्लड टेस्ट करूंक जाय. CA-125 कितें सिरम AMH सिरम प्रोलॅक्टीन आनी थायरॉयड आनी हांव म्हाका हाडून दाखय. ओके कितें भिवपाचें दिवपाचें कांय ना. पळय मरे टेस्ट सगळे करून पळय. आतां दिसना जाल्यार म्हाका ट्रिटमेंट दिवचो पडलो न्ही. कांय नाशिल्लें दिवपाचो नाशिल्लो. ओके ओके ते कशें एक्चुअली नॉर्मली आसता डॉक्टर. खूब जाणांक आसता पूण ट्रिटमेंट आसा ताका. सो वील गेट इट ट्रीटेड. ओके पण तशें डॉक्टर पिरियड्स बी रेग्युलर येता या पिरियड्साचे कांय प्रॉब्लेम ना तुका. पूण ते सिस्ट ते दोनी ओव्हरीजान आशिल्ल्या कारणान तातूंतल्यान अंडी जाता ती पळय ती क्वॉलिटी ताची बरी नासता. सो क्वॉलिटी बरी नाशिल्ल्या कारणान तातूंत प्रेग्नन्सी धरूंक प्रॉब्लेम जाता. दिस इज अ प्रॉब्लेम. सो आमकां ती अंडी बरी क्वॉलिटीची मेळ्ळी जाल्यार भुरगें बरें जातलें. कळ्ळें. उसके अंडे जर मेळ्ळे जाल्यार मागीर भुरगें जावचें ना बरें. ना सारकें. कितें झाड रोयता जाल्यार तुजी बी बरी आसूंक जाय अशें जाय न्ही. बी तर तुजी ओल्ड आसा. पिशवे कडेन आसा डॉक्टर म्हणटा तुमी. ही तुजी पिशवी. कितें ओके. आनी हाका आमी ओव्हरीज म्हणटा. ह्या ओव्हरीन आसा. सो पिशवेच्या भायर जंय अंडी तयार जाता. अंडी तयार जाली काय ना मागीर फुटून मागीर ट्युबांतल्यान ही पिशवेन भितर सरता. पूण हांगा प्रॉब्लेम आसा. तो आमकां पयलीं क्युअर करूंक जाय. नाजाल्यार तुजी अंडी सारकी बरी तयार जावची ना. कळ्ळें. एक कुसकें एपल तर तुवें दुसऱ्या बऱ्या एपला बरोबर तर दवरलें बाकीचीं एपलां पिड्ड्यार जाता न्ही. त्या खातीर ती गांठ आसा ती आमकां ती जिरोवंक जाय. कितें त्या खातीर हांवें ब्लड टेस्ट मागले. ते तर आपल्या आपूण तर जिरता जाल्यार बरी आसा. बरें आसा. आनी समटायम्स मागीर सर्जरी करून ती जिरोवची पडटा. ओके. चेक ओके. केन्ना मेळपाचें. रिपोर्ट्स मेळ्ळ्या बरोबर. ओके बरें. ब्लड आसा. या रिपोर्ट डॉक्टर खंय उपाशी पडटा हांगा सायडीक लॅबान करपाचें. हां बरें. मॉर्निंग मॉर्निंग उपाशी पडटा. आमी पेडण्यां डॉक्टर मातशें पेडण्यां आसूं न्ही मातशें डीप तुका लागीं खंय थंय लॅब आसा. पेडण्यां. पेडण्यां कर. ओके ओके. Yes, please come. So you took the medicines and I took a Febirest. As today is the last dose. Tablet 30. no, that let me decide whether it's the last dose No, or means not. that dose you Okay. have given, no? Okay. From there. And So- you told like before coming you have to do the LFT, no? Yes. So I did that.
It's good, no? No problem. So we'll do your sonography and see. Yeah, I did also see Did? this. Okay. बड़ा हुआ तो सर. This is a previous one. This Mm-hmm. is a recent, yes, 2 days back. Bleeding भी काय ना. No, but I didn't got my period. Which No, that is with the tablets will not get. Okay. But pain also is not there. Not there, no. So that's good. So I think you should continue with that rest, correct? Okay. For another month, correct? Okay. Then take some of these tablets. Yes. Okay? Huh? And Is the operation is required? no, if you're not having pain, nothing, why you want to get operated? This are how many days? No? I think किती आपल्याकडे 8 days असते. 8 days. But that fibroid which is showing little expand, what is that? Which is like first is 11 and now this is showing 12. Yeah, because what is happening is that fibroid is now going into the uterus. Okay. So it's causing the uterus to slightly increase in size. But the fibroid size, if you see, if it has reduced from 8.6 to 8. Okay. So definitely there has been some So reduction. that's- Yeah. And we're just looking at 1 month, no? We're not Okay. looking for. Okay. You just have to wait for a little higher, huh? Okay. So you start with this calcium tablet from today. Yeah, I have a very bad no pain in legs. Okay. This thigh. That is okay. And back. That is because of lack of calcium. So Okay. we'll give you this calcium tablet. You take it every day in the morning. Okay. And this Marshine you take it once a week. Okay. Okay. And Ovastin tablet you take every day in the night from today. Along with that, Fabulous. Febrest. This is of 8 days. Then I have Yes. to buy another Yeah. for 30 days. For another 30 days. And then after 30 days again I have to show you with the same process. No, I will do the ultrasound. Okay. But last time you said it, no? That's why you do and come this way. That's okay. I'll do it. No problem. Okay. Thank you. Okay. But there is improvement. No? There is- Absolutely. You are not having any pain, nothing. No, nothing. pain is not there. Nothing is like that. Relax. Nothing to worry. Thank you. Because what happened, I am alone. I I know. don't know. That's No why. worries. No problem. No problem. What problem is who will use me during operation then? That is the reason why those tablets have come, so you don't have to get operated. So Okay. after this I will buy this. Yes, yeah. And Okay. this medicine is going to get here only, sir. You can get it here. You can get it outside also. No, outside Fabirest is not Not available. Not available. Okay, you'll get it here. I'll get Yeah. it. Thank you very Yes, much. ma'am. How much I have to pay, sir? 300. God bless you. Yes. Hello friends and welcome to this podcast on one of the most exciting and interesting fields of medicine known to mankind, and that is the field of assisted reproduction. Infertility has been around for centuries. Yes. All okay? It was about 42 years ago when at the I stroke will of see you in midnight, 7 days. 25th of July No 1978 problem. that the world had its first IVF. कट लिए मुझे पे. For the first time, clinicians were able to हाँ? retrieve an egg from the female ovary, खबर है मुझे. fertilize it outside in the laboratory in a petri dish with the husband's sperm, and put the embryo आज back मुझे लाइट था. to पहले से give us the world's first IVF baby. Thank you. Okay. Since then, the field has really progressed by leaps. By the speaker. Yes, please. सांग. आता मातशें सेक्शुअल प्रॉब्लेम आसा. कितें जाला? कसलो प्रॉब्लेम? म्हाका स्पर्म आदी जायना आसलें, आतां 3 म्हयने जाले स्पर्म जाता भितर. Very good. पूण हें जायना, टायट जायना. Okay. सो तें उरता. Okay. मिडलूच उरता. मॅरीड तूं. हय मॅरीड हांव. आनी म्हाजे पांय आहा पळय न्ही मुयेल्ले आहा सामके. Okay.
पांय धुवन सिगरेट ओडटा ना सिगरेट सोरो तोले कांय कांय ना हां ओके मॅरीड तूं भुरगीं आसा भुरगीं ना म्हाका ओके ओके सो भितर न्हीद वचून पॅन्ट आनी चड्डी काडून आय वील जस्ट एक्झामीन यू जालें ब्लड टेस्ट करूया गुळयो दितात तुका कितें
लिबिड अप म्हणटा ती गुळी येते. दिसाक 2दा घेवपाची आयच्या. इरेक्ट एक्स सॅचेट्स दिसाक 2दा. माशायन म्हणटा ती गुळी येता. कितें आठवड्याक 1. आठवड्याक एकदा. प्रोवायरोनम म्हणून गुळी येते. कितें दिसाक 3. हां हॅलो 300 FSH LH टेस्टोस्टेरॉन. कितें प्रोलॅक्टिन HB1AC. कितें थायरॉइड. हां हे ब्लड टेस्ट कर. कितें आनी झायडेलिस 10 मिलीग्रॅमची गुळी. कितें सो ही गुळी एक सकाळी एक रातची फ्रॉम टुडे. हां उबो सकाळी उठ्ठा आसतना बी उबो आसता केन्ना अशें चुकून. इरेक्ट एक्स सॅचेट्स एक सकाळी एक रातचे. कितें माशायन आठवड्याक एकदा. एकूच जा. प्रोवायरोनम दिसाक 3दा. आनी झायडेलिस म्हणटा ती गुळी आसा पळय ही एक घे आनी पळय इरेक्शन येता काय ना तें. एका हातून तर जायना जाल्यार मागीर 2 घे. ओके कितें गुळयो घेवन जर तर कमर दुखूंक लागलें नाल्यार पांय दुखूंक लागलो कितें जाल्यार मागीर क्रोसीनची एक गुळी घेवपाची. क्रॉसिंग. येस क्रोसीन 650 म्हणून येता ती. बरें क्रोसीन 650 नाल्यार कॅलपॉल 650 म्हणून आमचे कडेन मेळटा गुळी. हां ओके हांवें हेचे फॉर्मास. येस हां भितरूच आसा हॉस्पिटल. हे टेस्ट केन्ना हे ब्लड टेस्ट कर फाल्यां सकाळी उपाशी पड म्हाका रिपोर्ट हाड. हे तुका खंयसरूय करूंक जाता टेस्ट खंय कर गुळयो पणजेचो. ओके सो आतां वता आसतना हांगासरल्यान गुळयो घेवन वच पणजे टेस्ट कर आनी म्हाका जाता तितल्या बेगीन रिपोर्ट हाडून दाखय. सकाळी हें उपाशी पोटार. उपाशी पोटाचेर हे सगळे टेस्ट करपाचे. येस ते कितके घेता टेस्ट करपाक. अरावंड 750 to 1000 रुपीज पडटले. हांगासर केल्यार जाता. खंय केल्या आतां हांगासर करूं तूं तुका लागीं ऑल द वे पण हांगा म्हापश्या येवच्या परस पणजेच कर. तुका सकाळी हांगा म्हाका मेळल्यार ना म्हाका तूं सांजचो येवन दाखय रिपोर्ट मेळ्ळ्या बरोबर. ओके म्हाका रिपोर्ट जाय फक्त पळोवन तूं जेन्ना रिपोर्ट करतकूच म्हाका तो 2-3 दीस लागता ताका ब्लड टेस्ट दिल्या बरोबर. ओके ओके इमिजिएटली दिनात ते सकाळी येवन दिवन सांजचे दिनात ते. पूण त्या पेक्षा हांव हांगासर येता आनी टेस्ट करता चलता. तिंका कोणाक सांगपाचें हांगा दाखोवपाचें. सायडीक लॅब आसा हॉस्पिटलाच्या थंय करपाचें. फक्त हे ब्लडाचो येस कितक्यांक सुमार हे. सकाळी 8 ओपन जाता. ओके केन्ना येयल्या आतां तूं उपाशी पोटार येवन करपाचें. उदक पासून पिवप ना. ना सगळें सांगिता लागता सकाळी सुमार. तेच सो त्या खातीर पणजेच कर आनी मागीर थंयच्यान रिपोर्ट कलेक्ट कर म्हाका काडून दाखय. ना हांव रावता उपाशी जाय जाल्यार. रावता हांगा येवन तुज्या फुड्यान करता. हे तिका दाखोवपाचें. हय बरें आनी गुळयो आनी ते स्टार्ट कर फ्रॉम टुडे. फ्रॉम ओके टुडे. कांदो आनी लसूण जेवणान वाडोवंक जाय आयच्यान. कांदो लसूण. या हां आनी हें कितें सांग तुजें ग्रीन लिफी वेजिटेबल्स चड खावंक जाय. ओके अंडे आनी बदाम खावंक जाय. बदाम. चिकन मटन फीश बी मातशें कमी खा. कमी खावपाचें. ओके डेली एक दाळीम खा. आनी रातचे जेवणाक म्हाका जेवण ना मातशें शीत मैदो बेसन कमी कमी. फक्त चपाती भाजी खाल्यार जाता. चपाती दूद. सुद्दां कमी. दूद जोंदळ्याची भाकरी खा. दूद दूद सुद्दां नाका. दूद नाका म्हणटा ती. नाका. दुदान प्रॉब्लेम जातले. या कितें जाणा तूं एक फावटी हांव इतको बरो नासलो सामको बरो नासलो आनी म्हाजे कडेन उबो रावपाक ताकद नासली. म्हाका एक आयुर्वेदीक डॉक्टर आहा आमच्या सायडीनूच. तेणें म्हाका आतां उबो केला. ओके म्हाका टॉयलेटीक प्रॉब्लेम जाताले सगळे गोश्टीन प्रॉब्लेम जाताले. तेणें म्हाका उबो केला आतां इतको ओके. पासून चलता भोंवता उलयता स्पॉम आतां म्हाजे कडेन तयार जाता फक्त तेका लागून. तो तेणें दुदान म्हाका वखद दितालो तो म्हणून. एक ग्लास दूध पी तूं रातचो. ओके न्हू. डन. आनी काय ना. आनी काय ओके बरें डॉक्टर. ओके फाल्यां हांव हे तुका टेस्ट करता. येस डन. हाजे कडेन पयलीं गुळयो घेवन वच. म्हाका केन्ना आपयतलो 3 दिसान आपयतलो. 2 नाल्यार 3 दिसांनी आपयतलो तेन्ना मागीर रिपोर्ट्स म्हाका हाडून दाखय.
आनी मागीर रिपोर्टाक कितें डिफॉल्ट बीन कितें सगळें मेळ्ळें हांव पळयतां फुडें टायम्स ओके ओके बरें डॉक्टर थँक्यू व्हेरी मच मातसो मोबायल नंबर दी 94 220 220 62 62 336 हें आयच्यान कॉमर्स करपाचें न्हू येस बरो करून धाड म्हाका शुअर 100% बरें डॉक्टर थँक्यू Yes, please come. Hello. 400. सांग कितें जालें Tell me. ते हेका लागून सरिल्ले ते आमी पयलीं एक दीस येयल्ले हां आनी आमचे आसले थंय खंय ओके हय ऑपरेशनाक लागून आमी येयल्ली आमकां आमचें तेका ऑपरेशन आसलें म्हणून आमचें ते बेगीनूच जाल्लें म्हणटकूच सेकेंड या ओके हय म्हणून बेगीन जालें म्हणून आमी तें ऑपरेशन आसलें म्हणून आमी हांगासर हें करपाक गेल्लीं ओके हय म्हणून तेज्या उपरांत आमी ट्राय केली पण तेका तें आंगार जावंक लागलें ओके हय आंगार म्हणजे वायट काय रेड कळ्ळें? न्हू दोतोर म्हणजे आमचे घरा ना अजून म्हणून ओके दुसरे वेगीक लागून येयले पूण आतां कितें अशें आंगार धवें बी अशें कितें वता मातशें मातशें ओके चलो पळोवया हय ते भितर वचून न्हीद जाता हांव चॅक करून पळयता हे डॉक्टरान भायर घातले न्हू ते कडेन आमचे बरें गरम ना
वेट बी वाढला तुझो. कितें म्हणटा? वेट वाढला काय म्हणता? हय पयलीं मातशें कमी आसलें आतां तशें दिसता. शुगर बी कितें आशिल्ली प्रेग्नन्सीन बी? ना ना ना. माय कायरो म्हणटा ती गुळी आसतली. एक सकाळी एक रातची आयच्यान सुरू कर. ओके कितें? माशायन म्हणटा ती गुळी आठवड्याक एकदा घेवपाची. ऑल 9F म्हणटा ती गुळी रातची एक्झॅक्टली 9. ओके. ओवास्टीम म्हणटा ती आयच्यान 5 दीस एक गुळी रातची घेवपाची फॉर 5 days. कळ्ळें? हे ब्लड टेस्ट कर. कितें गो? म्हाका रिपोर्ट हाडून दाखय. ओके. तुज्या हजबंडाकूय हांव गुळयो दिता. कितें? आनी ही को क्विक म्हणून गुळी आसा. कितें? दिसाक 2दा आयच्यान सुरू करून. येस. ओके. म्हाका येवन मागीर आमकां भायर मातसो एक स्टॅम्प मार म्हणून सांगा आतां. कितें? एक केन्ना म्हाका ते डॉक्टर म्हटलें? कितें? हे केन्ना ते करपाचें म्हटलें? हे फाल्यां नाल्यार सोमारा बी चॅक कर. आं. तेन्ना रिपोर्ट जेन्ना मेळटलो तेन्ना म्हाका हाडून दाखय. आं बरें. कितें? ते रावतात ते हांव जाग्यार नासता. एक सकाळी एक रातची. माशायन आठवड्याक एकदा. ऑल 9F रातची 9 PM. आणि ओवास्टीमूय रातची आयची. ओके. कशें आसलें न्हू तरी ही कितें जाल्ली तुका? एक रातची. हय एक रातची मदली न्हू? ना ती वन्स अ वीक म्हणून करेला पळय. एक वीक? वन्स अ वीक. मातशें बरें बरें डॉक्टर सगळें. वन्स अ वीक. आठवड्याक एकदा. 8 दिसांनी एक दीस. येस. आज घेतला का? शुअर? हां. तो जालें ना? ओके. आनी म्हाका येवन आज कितली तारीख? आज 24 न्ही? 24, 25, 26, 27, 28. 29 तारखेक म्हाका परत येवन दाखय. ओके. भायर कितें कर म्हटलें डॉक्टर आतां? पे करतले. हां. ते ताका ते मातशें अल्ट्रासावंड घालून ताका स्टेपल मारून आसा. आनी ती म्हाका गुळी न्हू? येस. रातची घेतली जेवणा उपरांत. तुका 2दा न्ही? एक सकाळी एक रातची. म्हणजे आयज रातची जाली फाल्यां सकाळी. येस. हां. येस सर. कितें म्हणटा? सर म्हाका न्हू ताचो खाजोशी येवंक लागल्या आयज 3 दीस जाले. ओके. पोळ्या चल्ली. आयज मातशी कमी आसा. ओके. पोळ्या मगो विकसी.
रेडी गो बाय हय जालें कॅन्डीड ट्राल म्हणटा ती गुळी येतली दिसाक 2 कितें फॉर 5 days कितें गो फेन्झा क्रीम ही सकयल लावपाची माया माझॉल वजायनल पेसरी डेली एक गुळी आंगान भितर घाल रातची न्हिदूंक वता आसतना हां एक साबण येतलो इंटी वॉश सोप हो फक्त भायल्यान वापरपाचो म्हाका आसतना नाल्यार टॉयलेट फक्त त्यात पार्टात येस आणि सर ही गोळी म्हाका मेळोंक ना तेज्या बदलीक तेणी ही दिली खंयची चलता ही घेतल्यात या आणि सर आनी 4 दिसांनी डेट आसा म्हाजी जाल्यार एक कंटिन्यू करून टॅबलेटी येस थँक्यू ओके या डॉक्टर ही मेडिसीन तेजे कडेन ना खंयचे हें सेकंड वन इरेक्ट एक्स ना खंय हय जोवा मेड्स कितें डॉक्टर म्हाका स्ट्रॉंग मातशें रावपाक कितें आनी वखद कितें आहा इतली पयली दिल्या हय ती पयली घे ओके ना म्हाका एक जेवणाच्या टायमार आय विल गिव यू बट यू जस्ट टेक दिस फर्स्ट हां नाल्यार तूं हें खा च्यवनप्राश खा
च्यवनप्राश दादा. तेकाच लागून विचारता Sure. कितें बरें आयुर्वेदिक इज बेटर. ओके हां ओके येस प्लीज या. तेच हांवें तुका तुका कांय करून दिवनाशिल्लें. तें खंय रे? हां तेंच सोदता हांव. ताजें फायब्रॉइड मागीर काडुया केन्ना जाय तें. ते प्रिस्क्रिप्शन मेळना सर. हां आणि मॅक्सिली ओके आणि पेंटॉप CF फोम दिले. ओके पेंटी आहे. डन. नो इट्स ओके. सो वॉट आय विल डू इज तुज्या पिरियड बी केन्ना? सो आय विल डू युअर सोनोग्राफी टुडे. कितें सिच्युएशन कशें आसता तें पळोवया आनी देन वील डिसायड फुडें कितें करपाचें. ओके भितर वच टॉयलेटार युरीन पास कर. Exciting agenda today. So the theme of today's presentation is a modern approach towards ARP in improving patients' outcome. And we have about 1.5 hour presentation, and we have two speakers. And first topic is the untold secrets of IVF pregnancy in endometriosis, and which will be presented by Dr. Jatin Shah. And the second topic is PGS PGD in Indian context, its clinical application, which will be presented by Dr. Durga Rao. And then followed by, we will have a question and session for about half an hour. And during the presentation, you can start putting your question in the chat mode, and then later we will take those questions with the speakers during the discussion session. So it is my privilege and honor to introduce Dr. Jatin Shah, and he has been dedicated to treatment of infertility, and that's for couples more than 25 years, and instrumental in establishing 17,000 pregnancy with IVF, ICSI, oocyte and embryo donation, and gestational surrogacy. His clinic, the Mumbai Fertility Clinic and IVF Center, drains patients from more than 30 nations, and has an exceptional reputation for treating patients with repeated IVF failures. And he has many publications, numerous gold medals he has received, prizes, felicitations, delivered more than 500 presentations, keynotes, guest lectures and plenaries in various national and international conferences. And he has a very keen interest in publication, importance of publications in research in the progesterone estimation during ovarian stimulation, obstetric outcomes in IVF pregnancies, use of GCSF and PRP for patients with recurrent IVF failure, and the use of free gel in IVF. So with that note, I would like to hand over the floor to Dr. Jatin Shah. May I request Dr. Jatin Shah? Yeah, just you'll have to stop sharing the screen. Yeah.
Just start solution. Yeah, thank you so much, Dr. Subrat. Distinguished co-speaker, Dr. Durga. Ladies and gentlemen, delegates, friends, it's indeed a pleasure to be a part of this MSD initiative. And I'd like to thank MSD India for giving me this opportunity to share a few facts that you need to be aware of as far as management of endometriosis from the IVF point of view is considered. So of course all of you are familiar, and we know that almost 0.5 to 5% of fertile women and 25 to 40% of infertile women will have endometriosis, which is usually associated with infertility. And a lot of women with moderate, severe, even some with mild endometriosis often require IVF. Also, more than a third of women who are undergoing IVF have endometriosis, which is also a very important fact. And there is evidence that the severity of endometriosis will have Okay. So the plan is कितें गो जितले बेगीन तुजी अंडी आमकां मेळटा तितले बेगीन आमकां तुजो ट्रिटमेंट स्टार्ट करूंक जाता. आतां तुजो हजबंडाचो काउंट कमी आशिल्ल्या कारणान कितें द ओनली वे दॅट वी कॅन लूक एट अ प्रेग्नन्सी कितें इज इफ वी गेट हिज ओन स्पर्म्स. इफ वी डोंट गेट हिज ओन स्पर्म्स कितें देन इन अराउंड 5 to 10% वी समटायम्स आमकां एखाद्रे डोनर स्पर्म्स वापरचे पडटले पयलींच सांगून दवरता. ओके पूण जाता तितले हजबंडाचे स्पर्म्स वापरले. सो हे जेन्ना आमी ट्रिटमेंट केन्ना करतले कित्याक आतां हजबंडाचो काउंट ऑलरेडी कमी आसा. सो कितल्यो गुळयो दिल्यो कितें जालो इट वील नॉट बी इन्क्रीज टू सच अ लेवल वेर तुमकां नॅचरली प्रेग्नन्सी धरतली कितें. सो द ट्रिटमेंट फॉर यू इज IVF. ओके सो IVF जर करतले जाल्यार जितले बेगीन आमकां तुजी अंडी मेळटा तितले बेगीन आमकां तुजो ट्रिटमेंट स्टार्ट करूंक जाता. सेकंड तुजो तो फायब्रॉइड आशिल्ल्या कारणान तो फायब्रॉइड एखाद्रे आमकां तो काडचो पडत. दॅट ऑल्सो विल डिसायड कित्याक तो डायरेक्टली बुजून पिशवेन भितर येवना तेचो त्रास कितें बट दॅट डिपेंड्स ऑन तुजी हें कितलो तो मोठो जाला आनी जेन्ना आमी इम्प्लांट करतले तेन्ना तो खरोच इंटरफियर जातलो काय ना ताजेर डिपेंडंट आसा. ओके सो फर्स्ट वॉट आमी गोइंग टू डू इज तुका हांव गुळयो आनी इंजेक्शनां दिवन तुका पयलीं हांव अंडी आयच्यान सुरू करता तयार करून. जशी तुजी अंडी तयार जाली कितें की मागीर ती अंडी आमी पिकअप करूया. एट द सेम डे तुज्या हजबंडाचे आमी स्पर्म्स काडून जर तर मेळत जाल्यार त्या टायमाचेर मिक्स करून वील स्टोर देम देन वी फुडें कितें करपाचें तें डिसायड करूया. You want to ask me something? Mainly, suppose जर तो फायब्रॉइड काढला न्ही जाल्यार अराउंड रिजनरेट जावं शकता परतून Very rare, hardly around 3 to 4%. Normally जायना. Okay. आणि what else? So actually आता IVF आणि हे म्हणतात डॉक्टर टेस्ट बेबी म्हणतात तातूंत मल्टिपल्स एग जनरेट जाता. येस बेसिकली एग्स आमी चड करताच कित्याक जितली चड एग्स जाता तितले आमकां सगळ्यान बेस्ट एग आमकां चूज करूंक बरें पडटा. सो जर तर फक्त 2-3 जर तर अंडी जाय जाल्यार वी वोंट बी एबल टू चूज द बेस्ट ऑफ दॅट. चड तर जाय जाल्यार देर आर हायर चान्सीस दॅट वी कॅन चूज मोर ऑफ दोज. म्हणून ते ट्विन्स जावपाचे चान्सीस आसतात. दॅट डिपेंड्स ऑन हाव मेनी वी पूट. तुका तर आमी एकूच घाल्ले जाय जाल्यार आमी एकूच घालतात. तुका तर आमी बरी प्रेग्नन्सी येवपाची जाय जाल्यार समटायम्स आमी 2 नाल्यार 3 घालतात. आणि सपोज काउंट नीट उरलो जाल्यार मागीर जितलो जाता तितलो आमी हें करून ट्राय करतले मेळटा काय ना तें. मिनिमम कितले मिन्स एक सेलान ते इंजेक्ट करचे पडटा. एक जाय ओनली सिंगल पूण एक सेलान एक अंड्याक एक जाय. 10 अंड्यांक 10 जाय 15 अंड्यांक 15 जाय. दॅट डिपेंड्स कितली अंडी मेळटा ताजे प्रमाणे. सो कितले स्पर्म्स मेळटा. म्हाजी क्वेरी आसली की आमी तातूंत इंजेक्ट करता एक सेलान ऑर if the count is between 5 to 10 million जाल्यार आमी IVF करता. if the count आपल्यापूण स्पर्म्स एक जागोतून पेनेट्रेट करून आउटसाइड येस ऑल इज IVF. आनी जर तर 5 मिलियना तर कमी आसत जाल्यार मागीर ICSI करता. सो फॉर ICSI वी नीड ओनली 1 sperm for 1 egg.
So if we have 15 eggs, we require 15 spots. So each sperm we will inject. मैं ताकून तिथे embryo तिथे issue भी Not at all. In fact, you get better embryos. They say. आणि एक काढपाचं प्रोसिजर किती असतं तुका एक ल्हानशी गुंगी दितात आमी कितें यू हॅव टू स्टे इन द हॉस्पिटल फॉर हाफ अ डे कितें अशें तुजें आतां सोनोग्राफी केल्या पळय ताका फुडें एक निडल आसता ती निडल वता भितर कितें आनी सुई इंजेक्शन तोपिल्ल्या भशेन ती अंड्यान भितर वता ते अंडे सक करतात तुमी दुसऱ्या अंड्यान आतां सक करतात पेनफूल बी काय ना नथिंग टू वरी हाफ अ डे प्रोसिजर सपोज एक जनरेट करपाक जाय जाल्यार चड इंजेक्शन्स 10 इंजेक्शन्स घेवचे पडटा That is a normal injection, right? Every day घेतात तशी इंजेक्शन्स ओके what I will do is from today कितें गो हां एक तुका सद्या कितें गुळयो बी कितें घेता तूं फायन सो एक माय कायरो म्हणून गुळी आसतली कितें ही आयच्यान दिसाक 2दा घे मा शायन म्हणून गुळी आसा कितें ही आठवड्याक एक ऑल 9F म्हणून गुळी आसा ही रातची एक्झॅक्टली 9 घेवपाची रायट मागीर आयच्यान एक हें ल्युप्रायड म्हणटा तें इंजेक्शन घेवचें पडटलें तुका कितें आनी ही मॅक्सो जेस्ट म्हणटा ती गुळी आयच्यान डेली एक फॉर 10 days दॅट इज फ्रॉम 24th कितें ओके फ्रॉम 25 कितें दॅट इज फ्रॉम टुमॉरो ओवा स्टीम LZ म्हणटा ती गुळी डेली एक रातची घेवची पडटली म्हणजे इंजेक्शन आसतलें मीनो टॅस 300 कितें हें 25, 26, 27, 28, 29 5 दीस घेवंक जाय अलॉंग विथ दॅट ती मॅक्सोजेस्ट गुळी चालू दवरूंक जाय कितें आनी म्हाका हांगा 30 तारखेक परत येवन दाखय फर्स्ट टॅबलेट दिसाक 2 आफ्टर मॉर्निंग एंड एक सकाळी एक रातची ओके आफ्टर डिनर येस सेकंड टॅबलेट सेकंड टॅबलेट वन्स अ वीक ओके and third is every day at night. Yeah. हे एकूच इंजेक्शन Yes. Today आणि फाल्याच्यान मागीर डेली एक ओके for 5 days. Doctor, again, can we wait for another 2 months, right? Means 1 month I have completed now of this course. So can we wait? No, because what will another 2 happen? months? So after that we can, if we can, we can decide like. You can, but what difference it's going to make in 2 months? What you're going to get today, so we can at least start your treatment earlier न्ही नाल्यार मागीर 2 महिन्यांनी तूं एग्स काडटलो मागीर आनी 4-6 महिन्यांनी तुजें मागीर ती सर्जरी केल्या नंतर मागीर ट्रान्सफर करपाक सो तितले दीस तुजे फुडें वतात. So suppose जर फायब्रॉइडची सर्जरी करची पडली डॉक्टर लायक कितले 3 to 6 months तुका गॅप घेवचो पडटा. Yes. Heal जाय म्हणसर. So suppose if we wait for now another 2 months मागीर एका वर्सान मागीर प्रेग्नन्सी जातली. Or if we do the fibroid operation now, so after 6 months we can. ना पूण मागीर पयलीं तर ऑपरेशन तर केलें जाल्यार मागीर एग्स ताजे काडून आनीकूय 6 म्हयने मागीर एग्स ओल्ड जातात न्ही सो जितली बेगीन मेळटा हें AMH लेवल तर ताजें कमी जायत रावलें कितें कित्याक एग्स एवरी मंथ कमी जाता सो जितली एग्स कमी जाता तितली आमकां एग्स कमी मेळटली तितले तुजे चान्सीस ऑफ प्रेग्नन्सी ही तर आमकां आज तर एग्स तर मेळ्ळी जाल्यार इवन 10 वर्सांनी तुवें समजा येवन सांगूंक शकता की आतां आपल्याक हें करूंक येता म्हणून दोज एग्स वील रिमेन एट वॉट एज शी इज रायट नाव. And if suppose donors from like it is of some categories like that we will let you choose no कसली तुका कॅटेगरी जाय ती as far as possible we'll try with yours only. So for normal IVF we should have the mortality should be above 80% or something. ना for ICSI आमकां मोटिलिटी बी काय नाका. Not for ICSI, IVF. IVF तुझे काउंट कमी आसतलो न्ही so if your count is less then we will not be able to do IVF, we will have to do ICSI only. So the whole thing what we are trying for is to try for your sperms by doing ICSI. Okay. So my opinion was like if we wait, if it
it is delayed, then it's okay, right? But what you're going to achieve? Delay you can delay, but what you're going to, the earlier the better. You have already delayed so long. Yeah. जितले जाता तितले ताका फटाफट जाले काय शी इज फ्री नो आफ्टर दॅट. एकदा प्रेग्नन्सी धरली कितें कित्याक आतां काय मागीर चवथ आसा मागीर सो तेन्ना काय आमी तुका ट्रान्सफर करचें ना, सर्जरी करचें ना, कांय करचें ना. सो एवरीथींग वील बी डन ओन्ली आफ्टर चवथ कितें. सो बाय दॅट टायम आमकां अंडी मेळ्ळी, तुमचें टेन्शन कमी. टील दॅट टायम तुका अंडी मेळटली काय ना, हें ना, स्पर्म्स मेळटले काय ना. सो एटलीस्ट वील हॅव अ बेंचमार्क नो, सो फ्रॉम वेअर वी कॅन गो टू द नेक्स्ट स्टेप. समजलें हांव कितें म्हणटा सो आता ती अंडी काढून दवरली स्टोर करून. 16 न्ही 3 तारखेक पिकअप विल बी मोस्ट प्रॉब्ली 3 नाल्यार 4 तारखेक कितें. वन्स इट इज डन कितें देन शी इज फ्री, देन शी कॅन डू वॉट शी वॉन्ट्स. यू अंडरस्टँड व्हॉट आय एम सेइंग? सो हर स्ट्रेस ऑल्सो इज लेस. मागीर फायदर ऑपरेशन ना देन यू डिसायड वॉटेवर. हें सगळें मागीर कोवीड कमी जावनी, हें कमी जावनी. एकदां आमचे कडेन अंडी मेळ्ळी काय आमी आमची तकली शांत. ओके डोंट वरी, आय डू द बेस्ट फॉर यू कितें. ह्यो गुळयो तुका दिल्या हांवें एक्स्ट्रा मातशें तुजें टेस्टोस्टेरोन वाडो. ओके दिसाक 15 days फ्रॉम टुडे. मातशें तुजें स्पर्म्सान टेस्ट एक सकाळी आफ्टर So injections we should local nurse we also शुअर ॲब्सोल्युटली. यू कॅन जस्ट टेल द सिस्टर आयचें करून घे, ते गुळयो सुरू कर. फाल्यांच्यान इंजेक्शन यू कॅन टेल द गांगेर घेवपाची. यू कॅन टेल द लोकल नर्स टू गिव. ओके rates, and this has been explained by an increased chemotactic activity due to these active small lesions, powder brown lesions which you see, which might result in poorer oocyte quality. However, the effect of this is very small and statistically may or may not be very, very important. So how does endometriosis affect final IVF outcomes? As expected, as compared to stage 1 and 2, with stage 3 and 4 you would have lower pregnancy rates. Again, these are more likely to be because of two reasons. One, the utopic endometrium and the receptivity not being as good as other patients, and of course 2, stage 3 and 4 more likely to start off with reduced AMH levels. So they already have reduced ovarian reserves, so obviously they would not have the same live birth rates as you would expect with mild endometriosis. Again, that is because of lower number of oocytes, not because the quality of the oocytes is bad. And you can see here this huge study in 2013 comparing stage 1 and 2 with stage 3 and 4 and with tubal non-endometriosis patients. You can see fertilization rates absolutely identical in all three categories. Also, number of top quality embryos is almost the same, and the clinical pregnancy rate per started cycle 40% in stage 1 and 2, 36.2, just a marginally fractionally lower pregnancy rate in stage 3 and 4 as against 42 with tubal factors. So we know that if you get good quality eggs and embryos, your outcomes will be the same as tubal factor. Does the presence of an endometrioma affect IVF outcomes? And you can see here, beautiful study here comparing red is the affected ovary, blue is the normal intact ovary, and you can see that the ovarian response and egg quality does not significantly differ between the two. That means even if you have a small endometrioma in one ovary, it is likely to give you as good a number and quality of eggs as the other ovary. Also, oocyte developmental competence, fertilization rates, cleavage rates, and number of top quality embryos all are equally the same with an affected or a non-affected endometrioma. But if you have a very large endometrioma, like if you have an endometrioma more than 5 centimeters in one ovary, then there will be some effect and you will get fewer number of oocytes from that side. So when you have an endometrioma greater than 5 centimeters, you can see you have less eggs than from the contralateral in the ovary. So 2.6 versus 4.8, 2 versus 4,
and number of oocytes fertilizing is also half of the healthy ovary. एक सकाळी What एक about रात्री 3 months होतात. agonist pre-treatment? Now Huh? this is very controversial area because it's almost standard for most surgeons to do a surgery, and if you've done a good surgery with more residual Yes. disease, you don't need to Because give the तुम्ही agonist म्हणता की 2 3 गुळ्या month एका depot बरोबर with लागतात. all its menopausal side effects. Huh? And do we need to give this before IVF? Because a lot of clinics still Initially, continue to use 3 months of agonist. Please look at this Cochrane review from 2019. We are uncertain as to whether 3-month agonist therapy impacts the live birth rate compared to standard non-down-regulated IVF, and also whether there is any effect on miscarriage rates, number of eggs, number of embryos. So as of now, we don't have strong evidence that this helps to improve your live birth rates in IVF. So it's a totally avoidable practice. You do a good surgery, immediately the patient can begin a ovarian stimulation and egg retrieval. Also, the guidelines in 2014 did suggest the same, that should not prescribe hormonal treatment for suppression of ovarian function to improve fertility in patients of endometriosis. What is the choice of protocol? Should you prefer an agonist or should you prefer an antagonist? Now, all of us think, oh, the agonist is what is 3 months down regulation, then then do a pickup and transfer for endometriosis. This may not be totally true. Now, if you are doing a fresh embryo transfer, then agonist definitely does better, because the agonist not only helps to downregulate a lot of the abnormal endometriotic activity, but also helps to improve the endometrial receptivity in patients of